ओके गणेश बा, फर्स्ट ऑफ ऑल इस्टराची परबी तुमकां आनी 4.5 वर्सां जाली ऑलमोस्ट म्हटल्यार आतां 4.5 लास्ट असेंब्ली इलेक्शन जालेलें आनी त्या हितून सान आतां देखून गणेश गांवकराचें काम एज फार एज पॉलिटिक्स कशें चल्लेलें आसा आनी आनीक 6-7 म्हयन्यांनी असेंब्ली इलेक्शन ताका लागून तें पळयत जाल्यार तुका हे परबी डेंजील बाब मिस्टराची म्हाका दिसता तुवें सगळो 4.5 वर्सांचो हिशोब पळयलो आसतलो आनी 4.5 वर्सां हांव एक्टिव्हच आसा आनी बाबा 6 म्हयन्यान समज जर इलेक्शन येयलें जाल्यार हांवें ऑलरेडी डिक्लेअरय केल्लें आसा की हे फावटी हांव इलेक्शन लडयतलो आनी पार्टीकूय हांव कंटिन्युअसली कशें आसा की म्हाजो कॅन्डिडेट कन्सिडर करचो म्हणून सांगत आसा येता त्या इलेक्शनाक. ओके एके कडेन तुमी म्हणटा इलेक्शन लडयतले वो इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतले तुमचो आमदार थिंगा आसा पळय तो BJP कडेन आसा पयलो MGPची आसतलो पण आतां BJPचो तो सो जेन्ना तो आसा तुमकां कितले कॉन्फिडन्स आसा की तुमकां टिकेट मेळटली म्हणून. पार्टीचें कशें आसता डेंजील बाब, पार्टी कोणाक पार्टी घेतना कमिटमेंट दिना की बाबा आमी तुका फुडली हें करतले टिकीट दितले ना तूंच आमचो उमेदवार म्हणून आनी त्या खातीर कशें आसा म्हाका 100% कॉन्फिडन्स आसा की पार्टी म्हाजोच कॅन्डिडेचर म्हणटा ते कन्सिडर करतले. सो तुमकां दिसता की एका दिपक पावसकाराक पार्टीन कमिटमेंट दिलेलो ना म्हणून. पार्टी कोणाकूच कमिटमेंट दिना पूण फायनली तुमी समज ताका कमिटमेंट दिवंक ना म्हणटा आनी एके सायडीच्यान पळय फाटल्या दिसांनी आतां राज्यसभा खासदार आसा तेणेंनी आपणाची इच्छा दाखयलेली आसा फाटीं म्हटलेलें की आपणाकूय इंट्रस्ट आसा सावड्डेन कॉन्टेस्ट करपाचें सो तीग जाण एके पार्टीचेच कशें पळयता ते कशें आसा की आमचो विनय भाई पळय आसा न्ही तो ऑलरेडी राज्यसभा खासदार आसा. आतां इंट्रस्ट सदांच आसता पयलीं इंट्रस्ट आसलेलो ताका 2012कय इंट्रस्ट आसलेलो 2017कय इंट्रस्ट आसलेलो आनी ताची पयली 2 फावटी ताका लोकांनी निवडूय नेमी दिल्लो म्हणटा इंट्रस्ट जो पळय आसा न्ही तो इंट्रस्ट आसा आनी तो प्रेजेंट बाबा पोस्ट थंय राज्यसभा खासदार म्हणून पोस्ट होल्ड करता. म्हाका दिसता की पार्टी थंयच्यान ताका रिजायन जा आनी हांगा यो म्हणून सांगात अशें म्हाका दिसना. बट हाऊ मच यू आर कॉन्फिडंट सेईंग दॅट तुका टिकेट मेळटली म्हणून कित्याक दिपकान तर आपूण सॅक्रिफायस केला म्हणटा तो थिंग सोडून हिंग येयला आतां हांव पार्टी बराबर आसा आनी पार्टी बराबर रावतलो त्या पार्टीचेर कॉन्टेस्ट करतलो सो तेन्ना हाऊ यू आर कॉन्फिडंट. म्हाका कॉन्फिडन्स कित्याक आसा आतां जर थंय समज जर पळयलें जायत न्ही कितें की पार्टी कितें करता पार्टी थोडेशे सर्वे करता लोकां भितर वचून सगळें इन्फॉर्मेशन काडटा आनी तेजे नंतरच टिकीट दिता. म्हाका आयचे परिस्थितीक जे पळय कितें आसा आयची एज ऑन टुडे की बॅलन्स ऑफ कन्विनियन्स जो पळय आसा सावड्डेचे जनतेचो हो म्हाजे वाटेन म्हणटा तो टिल्ट जाल्लो आसा. त्या खातीर पार्टी म्हाका टिकीट दिवपाक म्हणटा तें तेंका कांयच म्हणटा तो हें ना कितें की दुबाव आनी ना की बाबा हेका टिकीट दिली जाल्यार हांव 100% जिखतलो. सो तूं 100% जिखतलो आनी आतांचो आमदार हांव मिनिस्टर आहा तो शेणटलो. आतां टिकीट दिवन जाल्यार मागीर 2 जाण रावपाचो प्रश्नूच ना न्ही. टिकीट म्हाका दिली जाल्यार पार्टीन टिकीट म्हाका दिली 2 जाण एक टिकीटीचेर कशें रावतले. तशें म्हणटा फायनल पार्टी भितर तुका टिकेट दिली फाल्यां तो देखून रावतलो पूण तुमकां तेंचे परफॉर्मन्स कांय ना दिसता थिंगा. आतां परफॉर्मन्स हें सगळें तुमी मिडियावाले पळयता जनता पळयता पब्लीक सगळें पळयता कितें परफॉर्मन्स आसता आनी त्या प्रमाणे मागीर डिसायड करता न्ही. ओके वॉट इज द फिलींग इन सावड्डे जेन्ना तुमी आतां 4.5 वर्सां तुमी काम करीत आसा शेणले देखून जावं पूण 4.5 वर्सां तुमी काम करीत आसा आयज तुमकां कॉन्फिडन्स आसा लोक तुमच्या फुड्यान अजुनूय सांगता की बाबा तुमी बसा ह्या आमदारान कांय करूंक ना अशें बा सांगता कितें फिलिंग्स कितें आसा. फिलिंग्स कितें आसा थंय आतां कंप्लीट फाटलो जर पिरियड जर पळयलो जायत न्ही एक 30-35 वर्सांचो जाल्यार जेन्ना लोकांनी म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली 2012 ते 2017 त्या पिरियडाक कशें आसा खूब जाणांक एम्प्लॉयमेंटूय मेळपाक हेल्प जाला
आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जे पळय कामां कितें आसा ती प्रचंड प्रमाणात जाल्यात. कंपेर जर तूं केलें जायत न्ही पयलींची आतांची जाल्यार खंयच्याच 5 वर्सांच्या टर्माक ती तुका तूं कंपेरूच करूंकूच शकना. सो तुवें आतांचो मिनिस्टर तेज्या पयलीं तेज्याकीन चड तुवें कामां केल्या सावड्ड्या. ते कितें आसता हांवें सांगपाची गरज ना. ती रिकॉर्ड आसता न्ही, हय. गव्हर्मेंटाचो रिकॉर्ड आसा. तुमच्यान जाय जाल्यार ते RTI घालून काडपा जाता. आनी लोक सांगता न्ही, लोकूय जे पळय आसा सावड्डेचे ते डायरेक्ट सांगता की तुज्या पिरियडाक जे पळय कितें पळय जालें आमकां बेनिफीट ह्या मतदारसंघात ते पयलीं केन्नाय जावना म्हणून आनी आतांय जावना. आतांय जावं ना. सो हाव डू यू तुमी आतां काम करता तुमकां तुमी पळयता. सो हाव डू यू रेट द परफॉर्मन्स ऑफ दीस मिनिस्टर ऑर दीस MLA? तेजी परफॉर्मन्साचें कशें आसा हांवें तेजी टिका करप बरोबर न्ही. टिका म्हणना पूण एटलिस्ट तुकाय खबर आसा की तूंय काम करता. तूं लोक सांगता म्हणटा तुका न्हू. आनी तें कितें जाता आतां लोकांनी सांगलेली गजाल जी पळय आसा न्ही लोकूच लास्ट कितें जाता लोकशाही भितर म्हणटा तें जनता सर्वश्रेश्ठ आनी जनताच तें करता मागीर कितें करपा जाय. सो जनता सांगता तुका की हिणें कांय काम करूंक ना. लोक पब्लीक उलयता न्ही थंय. फाल्यां समज कित्याक BJPचो एक रूल आसा एक फायनल तिकेट कोणा एकल्याकूच दिवंक शकता. समज तुमकां तिकेट मेळना जाल्यार तुमी कितें करता इंडिपेंडंट वयतले वो दुसऱ्या पार्टीक कॉन्टेक्ट ना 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 हांव पार्टी कोणाक पळय टिकेट दिता न्ही तेजे बरोबरच रावतलो. त्या खातीर म्हाका कशें म्हाका टिकेट मेळटलो हो कॉन्फिडन्स आसता. आनी इन केस समज फाल्यां सकाळीं कितें केलें की पार्टीक दिसलें ना गणेश गांवकाराक दिवपा जायना जाल्यार हांव पार्टीचो जो कितें पळय आदेश आसा तो हांव मानतलो. पार्टी विरुद्ध कांय करचो ना कितें करूच ना न्ही. ते पळय फाटले पळय सगळो एपिसोड जालो खूब जाण दुसरे पक्षांतल्यान हितून येयले तेंचे पळय कोण पळय पयलींचे आसलेले BJPचे कोण आसलेले जावं मिनिस्टर म्हणजे पळय डिफीट जाल्ले आसलेले जावं आमदार आसलेले लिडर आसलेले कोण ते खूब जाणांनी अशें कितें केलें की विरोधी सूर काडलो म्हणून ते गणेश गांवकारान करूं ना. तुमकां दिसता जेन्ना तुमी गणेश गांवकारान करूं ना देखून जायत जाल्यार आयज हो मनीस NGPसान BJPन आयिल्लो आसा. तुमी BJPनूच आहात. तुमी म्हणटा पार्टी कॉन्फिडन्सूय आसा. फाल्यां समज तो एका देखून दिली जाल्यार तुमी हेज्या बरोबर काम करतले पार्टीन सांगलें जाल्यार. पार्टी तिकीट पळय दिता न्ही पार्टी तिकीट दिता तेजे बरोबर हांव रावतलो. फाल्यां तुका दिवंक ना जाल्यार हय सहज न्ही. एज फार एज पण वो जेन्ना येयलो तेन्ना तुम हाव डीड यू फील बिकॉज तुमी पार्टी बरोबर ते कितें आसलेलें पळय पार्टी कोणूय समज जर येता जाल्यार ते कशें येता आनी पार्टी तांकां कित्याक येता तर ते पॉलिटिकल कंपल्शन आसता सरकार चलोवपाक. त्या खातीर ते आमी समजून घेवपाक जाय की बाबा आमचे पार्टीक जर समज जर सत्तेर रावपा जाय जाल्यार जो नंबर जाय तो नंबर जातलो जाल्यार कोण पळय येयल्या न्ही तांकां एक्सेप्ट करप. सो दीस पॉलिटिकल कंपल्शन कूड बी ओनली फॉर दीस टर्म वो आनी फुडें देखून. म्हाका दिसता कितें जाणा आतां हेजे मुखार क्लियर मेजॉरिटी मेळटली BJP तितून तुमी आसतले आमदार म्हणून. सहज आसूंकूच जाय. हाव मच टायम एंड अगेन तुमी म्हणटा पळय जेन्ना बाबा टिकेट आपणाकूच मेळटली सिटींग आमदाराक सोडून दुसऱ्याक दिवंक शकता टिकेट कोण खंयची पार्टी जावन. खूब जाणांक तशें केल्या पार्टी कितली जाणांक केल्या सिटींग आमदाराक सोडून दुसऱ्याक दिवन. सो यू ऑल्सो बिलीव इन दॅट. हय ओवरऑल सावड्डें पळयत जाल्यार सावड्ड्यान इश्यू कितलेच आसा. धर्मा प्रोजेक्ट जावं मायनिंगाचो इश्यू जावं आनी सगळे हे इश्यू कशें पळयता कित्याक फाटल्या ती पळय जाल्यार सो सादें एक वरस म्हटल्यार सावड्डे हॅज बीन इन न्यूज एवरी नाव एंड देन मेजर इश्यूज लागून. हे इश्यू सावड्ड्याच्या बऱ्या खातीर आशिल्लो कितें आशिल्लें. कितें आसा तांकां आतां मायनींग इश्यू पळय म्हणलें न्ही मायनींग इश्यू जो पळय आसा न्ही हो सावड्ड्यात न्ही सगळ्याक आसा. तो सगल्याक आसा. आतां दुसरो जो पळय तमनार प्रोजेक्टाचेर उलयलो तूं तमनार प्रोजेक्टाचो इश्यू जो पळय आसा बोवाळ जालो सगळें जालें. आतां त्या विशयाचेर म्हाजें मत कितें जाणा की डिस्ट्रक्शन करून लोकांक प्रॉब्लेम जाता अश्यो गजाली करूं जायना. ते सगळें म्हणटा तें कशें आसा तें सांबाळून तेजें बॅलन्स सांबाळून कमीत कमी कितें जातलें कमीत कमी झाडां समज बाबा कापू पडली जाल्यार
तेजी 5 पटीन झाडां लावपाची एक सोय आसा. बरें लायली म्हणून जायना, ती मागीर कितें जावपा जाय, ती जगो जाय, ती जगल्या काय कितें तेजी वेवस्थीत वाड जावपा जाय. अश्यो गजाली जर केल्यो जायत न्ही जाल्यार तो एक इश्यू कॉम्पेन्सेट जाता हो आसा तो. आनी बाकीचे जर समज जर ते कसले जर समज जर तेका जर प्रॉब्लेम आसा प्रोजेक्टा लागून जाल्यार ते प्रोटेक्शन करून कशे पद्दतीन आमी तें करपाक मेळटलें आमकां, लोकांक प्रॉब्लेम जायना. ह्या पद्दतीन प्रोजेक्ट केलो जाल्यार ताका विरोध आसूं जायना अशें म्हाका दिसता. पूण तुमकां दिसता हो फेवरेबल आहलो फॉर द स्टेट, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हो फेवरेबल आहलो प्रोजेक्ट? आनी कितें आसा जाणा पळय, तुम्ही तेंचे लोकल म्हणून सांगता. लोकांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना म्हणजे कितें जाता, आतां लोकांक थंय पयलीं लोक जर आसा जाल्यार त्या एरियेची जी पळय पंचायत आसा ताका पयलीं कॉन्फिडन्सान घेवपा जाय. घेतलेलो आतां ते कॉन्फिडन्सान घेतलो ना घेतलो तें म्हाका खबर ना. पूण एक गजाल हांव जाणा की त्या पंचायतीन सगळे एनओसी बिनोसी सगळें दिल्ले आसा. एनओसी बिनोसी दिल्ले आसा म्हणजे ते लोकांचे सगळ्यांचे घरांनी कितें आसा तें आयकोनूच दिल्ले आसता न्ही, कित्याक मिटींग घेवनूच ते एनओसी दिता. तुमचें मत कितें आसा ह्या प्रोजेक्टाचेर? ना, म्हाजें मत कशें आसा की हो प्रोजेक्ट जो पळय आसा न्ही हो नेसेसिटी, नेसेसरी. हय, गरज आसा त्या प्रोजेक्टाची, कित्याक इन लॉंग रन. आतां हो प्रोजेक्ट पळय म्हणटा न्ही, ह्या प्रोजेक्टाची लेंथ जर तुवें जर पळयली जायत जाल्यार गोंयांत जी पळय गोंयच्या बाउंड्रीचेर जी पळय येता कर्नाटक आनी गोवा कॉमन बाउंड्री, तिचो प्रोजेक्ट येता ते हार्डली म्हाका दिसता 50 किलोमिटर बी आसतली. प्रोजेक्टाची लेंथ कितली आसा तें जर पळोवन जर गेलो जायत आमी की दुश्परिणाम म्हणजे कशें आसा, डिमेरिट्स जे आसा न्ही ते जर समज चड आसा जाल्यार प्रोजेक्ट जावपाक जायना. पूण असले डिमेरिट्स आसले खंयच्याय कामाक म्हणजे मेरिट डिमेरिट आसतात न्ही. आसताच. सो जेन्ना जेन्ना एनवायरमेंटलिस्ट जेन्ना गोंयकार सगळे भायर सरले बाबा हार्मफूल एनवायरमेंटाक हार्मफूल, निसर्गाक हार्मफूल, तुमकां कितें दिसता? न्ही, म्हाका It should have not been done. पळय म्हणजे कशें आसा, सगळे भायर सरले बरोबर आसा. ह्या पर्टिक्युलर प्रोजेक्टाची तुका सांगता हांव, आतां खंयचो जर प्रोजेक्ट तूं करपाक गेलो जायत न्ही, प्रोजेक्ट करता आसतना कितें जाता, थंय कितें तरी जातलेंच. पूण तें जाता तेजो परिणाम जो पळय आसा न्हू तो सरावंडिंगाचेर, त्या जनतेचेर कितलो जातलो हें पळोवनूच तो प्रोजेक्ट करपाक जाय. आनी खंय कितें जाता थंय प्रॉब्लेम जाता. आनी कांय म्हणजे तुका कितें कळपाक जाय की खंय तरी पळय जेन्ना पळय तूं कितें जाता, टिका जाता समज मनशाचेर, टिका कोणाचेर जाता, तो जितो ते टिका जाता. पूण हेज्या प्रोजेक्टाचे इफेक्ट जावंक शकता सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर, गोंयचे हेचेर? म्हाका त्या प्रोजेक्टा बद्दल कशें आसा की डिटेल तेजें हें पळय जें पळय कितें आसा न्ही, डिटेल त्या प्रोजेक्टाची म्हाका सामकी म्हणजे फूल म्हायती म्हजे कडेन ना, कळ्ळें न्ही. पूण ज्या पद्दतीन मिडियान जावं बाकीचे कडेन खंय खंय जेन्ना पळय आमकां कितें पळय मेळ्ळा, जावं दुसरे कडेन जे पळय प्रोजेक्ट आसा अशे, थंयची म्हायती जर समज जर घेतली जायत जाल्यार पर्टिक्युलरली ह्या प्रोजेक्टाचो जो पळय कितें पळय आसा इश्यू, तो म्हाका दिसता आतां लोकांनी सुद्दां थंय मोरलेस एक्सेप्ट केल्लो आसता, जे लोक थंयचे आसा ते लोकल. ओके, तुमी हेजें सांगता. वॉट अबाउट वॉटर इश्यूज? आयज तुमचो आमदार आसा तो PWD मंत्री आसा. वॉटर इश्यूज सावड्डेंचो कसो आसा एज फार एज रोड्स, वॉटर डेव्हलपमेंट? पळय, रस्त्याचो जो पळय विशय तूं म्हणलो न्ही, रस्त्याचो विशय म्हाका दिसता म्हाजे 5 वर्सांच्या टर्माक खुबशे रस्त्याचे इश्यू सॉल्व जाल्ले आहा, खुबशे. आनी अजून ते रस्ते म्हणटा बरे आसता. तुका जाय जाल्यार आतां बसून व्हरता त्या वाटेच्यान. सो तेच रस्ते उरले, आतां कांय जावंक ना. आतां म्हणजे कशें आसा, खंय बारीक बारीक समज तर उरली जाल्यार आतां जे हॉट मिक्सिंग PWD मिनिस्टर आसा आनी जी पळय गरज आसा ती करूंकूच जाय न्ही. आनी उदकाचो इश्यू तूं पळय जो पळय म्हणटा न्ही, उदकाचो इश्यू कसो आसा, ऑलरेडी थंय पळय जी जायकाची पायपलायन बी घातलेली आहा, ती जर समज कमिशन केली जाल्यार म्हाका दिसता खुबसो इश्यू सॉल्व जातलो आसलेलो. पूण ती अजून पर्यंत कमिशन जावना जायकाची वॉटर पायपलायन. हय. सो यू फील, तुका दिसता की PWD फेल जाला म्हणून मिनिस्टर हितून? कशें आसता की कितले कॅपेसिटीन काम जें पळय करपा जाय तें कशें आसता, ते करिना तो. आतां डेंजीन समज एक बाबा
50 कडेन भोंवन न्यूज हाडटा तेजी कॅपेसिटी आहा तेजे भितर हें आसा कितें एनर्जी आसा आनी कोणा एकट्या दुसऱ्याक सांगलें तो 5 कडचे हाडटलो तो प्रत्येक मनीस आसता आपल्या कॅपेसिटी प्रमाणे काम करता. सो तुजी कॅपेसिटी 50 काम करपाक पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराची 5 कडेन म्हाजे कडेन कसलो पोर्टफोलिओ नासलेलो कळ्ळें तुका तरी पूण तुवें 50 कामां केली 50 कितें जाता तूं टोटल काडली जाल्यार म्हाका दिसता 500 वयर जातली. आनी हेणेन कितली 5च ती केली. आतां कोणें पळयलें आतां कोणें तरी घालचें पडलें आरटीआय मागचें पडलें म्हाका फाटल्या 5 वर्सां कितें कितें जालां जालां? म्हणून. सो यू वान एका सायडीच्यान तूं म्हणूंक सोदता की ह्या 5 वर्सांक जे 5 वर्सांक तुवें कामां केली त्या 5 वर्सांक हेणें कांयच करूंक त्यात ना. तुका सांगलें कंपेर करा म्हणून सगळे आख्खे गोंयचे लोक कंपेर करता. सो विथ दॅट परफॉर्मन्स तुमकां दिसता की टिकेट तुमकां मेळोंक जाय. हय सारकें. ओके. फाल्यां समज तूं वयर सकयल कितेंय जालें यू हॅव युअर ऑप्शन्स ओपन तो स्टील तूं म्हणटा मेंटेन तेंच पार्टी सांगता थिंगाच रावतलो. हय पार्टीचो आदेश पळय आसा न्ही तो हांव मानतलो. सो आयज पासून गणेश गांवकारान जेन्ना हेका हांकां भितर देगून घेतलें लास्ट 2 इयर्स पार्टीन सांगता तसोच काम केलेलें आसा. हय सो तेका लागून तुजी ऑनेस्टी सिन्सियरिटीक लागून पार्टीन तुका कन्सिडर करचो. हय ना जाल्यार विरोध बा काय ना. विरोध करून उपयोग ना. हां, विरोध कित्याक करपाचो विरोध करून कांयच उपयोग ना. हां. आमी जर पळयलें की सगळें इतलो अनएम्प्लॉयमेंट आसा थंय त्या मतदारसंघात इतलो अनएम्प्लॉयमेंट आसा की त्या लोकांक जर हातीक जर काम जर दिवपा जाय जाल्यार खुबश्यो गजाली करप शक्य आसलें. आनी पीडब्ल्यूडींतल्यान जर कितलींच कामां दिवंक शकता. पीडब्ल्यूडीच्यान कामां दिवपाची सोड कशें आसा बाकीचे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जे पळय जाल्ले न्ही हेजे पयलीं हां. तेंचे मतदारसंघांनी मातशी जर तुवें जर समज चवकशी जर केली जायत जाल्यार तुका तें कंपेर करपाक सोंपें जातलें. चकचकीत म्हणटा तूं. हिंगा कांय ना धुल्लो. सगळ्या पार्टींनी हय कळ्ळें तुका. सो त्या पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान तेंचे मतदारसंघ चकचकीत केले आनी धुल्लो गेलो. ना ना चकचकीचाचो प्रश्न ना. हां. तूं कशें आसा सगळ्या वाटेनी म्हणजे एम्प्लॉयमेंट दिवपाक मागीर लोकांचो जो पळय इकनॉमीक डेव्हलपमेंट केन्ना जाता एम्प्लॉयमेंट आसल्यारूच जाता. हां. नाल्यार बिजनेस येवपा जाय बिजनेस चलपा जाय. मागीर तुका कशें आसा एड्युकेशनल जे पळय आसा न्ही तो डेव्हलपमेंट जावपा जाय. डेव्हलपमेंट म्हणजे फक्त रस्ते चकचकीत करप आनी भोंवप न्हू अशें आहा. सो एट द एंड ऑफ द आतां लास्ट 4 वर्सां 4.5 वर्सां तूं आपापलें काम करताच म्हणटा लोकांक मेळटा आसतलो. सो पीपल आर स्टील सेईंग बाबा तूं बॉस. आतां तुवें हो प्रश्न विचारलो म्हणून सांगता तुका हांव दिसाक 100 ते 150 लोकांक मेळटा आतां देखून डेली. सर तुमच्या फुड्यान 150 लोक येतात ते तुमच्या आमदारा फुड्यान कितले लोक वचनात. ते आतां हांव नकळो खंय कितें पूण तितले लोक म्हाका डायरेक्ट सांगता कितें म्हणून की तूं हे फावटी इलेक्शनाक रावपा जाय आमी तुज्या फाटल्यान आसा म्हणून. मात दीस इज डोंट यू थिंक सर सरप्रायझींग जेन्ना तुमचो आमदार मिनिस्टर आसा लोक येवन तुका सांगता तुजे फुड्यान यो आनी बाबा इलेक्शनाक बॉस म्हणून आनी त्या आमदाराक आनी त्या मिनिस्टराक सांगना तुमकां अजाप दिसना. म्हाका काय दिसता प्रश्न ना तेंका खबर आसा की ह्या मनशा कडेन समज जर गेलो जाल्यार कसलें काम जातलें म्हणून. त्या मनशा कडेन काम जायना. आतां तें जायना म्हणून येता न्ही आमचे कडेन. बट हें तुवें पार्टयेच्या नदरेक हाडून दिलेलें आसा कोणी तुमी. पार्टीची नजर म्हणटी वयर हेजे भशेन आसता मरे गरुडा भशेन. हां. पार्टीची नजर पळय म्हणटा ती हां. गरुडा भशेन आसता सगळ्या पळयत आसता कितें करता तें कितें जाता तेजी नजरे हाडून दिवपाची गरज ना. समज तूं फाल्यां दिपकाक टिकेट दिली जाल्यार तरी पूण अजुनूय म्हणटा गणेश गांवकर रावतलो विरोध येतलो ऑपोजीट काम करतलो. ना हांव पार्टी तिकीट दिता त्या मनशा फाटल्यान रावतलो. तो कोणूय जा. हय. हाव इज अंडरस्टँडींग विथ दिपक पावसकर कसो मनीस तुमकां. आमी दोगूय बरे फ्रेंड. गूड फ्रेंड. हय कळ्ळें तुका. हांव जेन्ना पळय MLA आसतना तो सरपंच आसलो हय. आनी आमी म्हणजे कशें बरे भशेन काम केलें त्या पंचायतीक खंयच्या बांदावळा पंचायतीक. आनी इलेक्शनाक कोण जिखलो हरलो म्हणून कोण कोत्रपण धरता. सो पावसकर इज स्टील युअर फ्रेंड. हां पावसकर इज स्टील युअर फ्रेंड. अजून म्हजे फ्रेंडूच. पूण तुमी केन्ना चर्चा करता की लोक तुमच्या फुड्यान 150 येतात लोक तुमकां सांगता बाबा तूं बस अरे बाबा तूं मंत्री आसून लोक आपणाक सांगता बाबा म्हणून तो चर्चेचो विशय न्हू तो. एज अ फ्रेंड म्हणटा. तो चर्चेचो विशय जायना कित्याक
आनी बाकी कसलें कितें काम बी म्हणलें जाल्यार हांवें केन्ना फोन केलें काम आसा तुज्या डिपार्टमेंटाचें काम आसा जावपा जाय पब्लिकाचें कितें जालें म्हाजें पर्सनल काम कांय ना पूण तो तुवें सांगलेली कामां करता आतां कशें आसा पळय आत्तां सांगलें आनी आत्तां जातलें अशें ना हय. समज सांगलें ताका टायम लागता न्ही जावपाक पूण करता काम आतां हांवें ताका एक दोन कामां सांगलेलीं ती कामां इन लायन आसा अजून जावना सो कित्याक जाणा तूं फायनली समज तुवें फाल्यां कामां सांगली आनी ती केली जाल्यार लोक सांगता ती कामां कित्याक करना दॅट कॅन बी ऑल्सो क्वेश्चन न्हू नाही आमी कितें करता लोक चडशे कितें करता ना लोक फक्त आपल्याले प्रायवेट कामाक म्हणजे पर्सनल कामाकूच वयता हय. म्हाजें पर्सनल काम कांय ना हांवें सांगूंक जाल्यार कितें सांगता कम्युनिटीची म्हणजे कितें कॉमन जें पळय कितें आसा तेंच काम सांगता हांव ओके लास्ट म्हणल्यार एज अ स्ट्रॉंग होल्ड देर हॅज बीन ऑल्सो न्यूज दॅट दिसान दीस पावर्स तिका स्ट्रॉंग जायत गेलेलो आसा म्हणून हय सो तुमचें कितें हेजेर म्हणणें आहा तेन्ना तुमी स्ट्रॉंग इन खंयचे हितून भितर एज फार एज इलेक्शनाक तेजी चर्चा तो दॅट विनेबिलिटी इन टर्म्स ऑफ विनेबिलिटी ते कितें आहा, प्रत्येक कॅन्डिडेटाक दिसतात न्ही कोण आसता का आपूण विन जातलो म्हणून पूण विन करपी जे पळय आसा न्ही तेवूय विन करपी आसा तेवूय डिसायड करता न्ही आपल्या बाबा हे 5 वर्सांक कितें मेळ्ळें सोसायटी म्हणून कितें मेळ्ळें 5 वर्सांक सो नेक्स्ट आनीक 7 म्हयने वॉट आर प्लॅन्स एज फार एज इलेक्शनाची तयारी करचे बिकॉज तुमी कॉन्फिडंटवर आसाच इलेक्शनाची तयारी म्हणजे कशी आसा की लोकांक मेळप आनी लोकांक कन्विन्स करप हय तुका वोट मारा म्हणून न्हू तेका आनी कशें आसा की आमी काम केल्लें फाटले 5 वर्सां तुमी परत आनी एक 5 वर्सां आमकां संदी दिवची सो बट डोंट यू ती फील लायक तुमी म्हणटा पळय 5 वर्सां तुमी पयलें काम केलें आतांय तुमी काम करीत आसा आमदार आसून देखून लोक तुमच्या फुड्यान येता काम करून घेता सगळें घेता इज इट नॉट द फेलियर ऑफ द प्रेझंट MLA तशें ना तें दुसऱ्याचें फेलियर बी पळय म्हणटा न्ही कशें आसता की कोण तरी आसा तो फेलियर म्हणून दुसरे कडेन वचना लोक हां बरो मनीस म्हणून तो. आनी कितें करता फेलियर म्हणजे आतां पळय तूं समज एक एग्जाम दिली तुवें तुका 65 मार्क्स पडले आनी म्हाका समज 36 पडले दोगूय पास ना रे हय पास जाल्या पुरो दोगूय पास जाल ना न्ही कित्याक 35 पासींग न्हू हय पूण ते फेलियरान म्हणपाक प्रश्न येना हय देन वाय आम सेइंग इज दॅट तुमी म्हणटा पळय तेन्ना जे बाबा इतले लोक तुमच्या फुड्यान येता तो आमदार आसून तेच्या फुड्यान वचना देन डज इट शो सम दीस बाबा लोक तुका एप्रिशिएट करता पळय लोक प्रत्येक मनीस येयल्लो कितें गाव तेजें कितें म्हाका तेजी मिस्टेक सांगपाक जावं तेजो विरोध सांगपाक जावं तेणें कितें अशें येना ते येता आपलें कितें काम घेवन समज येयले हय काम घेवन येयले जाल्यार मागीर थंय उलोवप जाता न्ही कितें करता तूं रावपाचो फुडल्या इलेक्शनाक हो विशय घेवन येता आनी दिता कितें आपल्याले कॉल लेटर म्हण आनी कसलें समज आतां तुका खंय समज एक प्रोजेक्ट जाय जाल्यार तो मांड म्हूण सांगपाक अशें आमदार नासतना देखून कितली जॉब्स दिले आसले ते आतां इन द लास्ट 5 years हांव कशें जॉब दितलो पूण जॉब दिवपाक हांव मिन्स कॉल मिन्स गव्हर्मेंटाचे हितून गव्हर्मेंटा ट्राय एफर्ट्स केल्या म्हणटा हां आतां एफर्ट्स म्हणजे चालू आसा पूण केल्या आनी एफर्ट्स जे पळय केल्या न्ही थोड्यांक गायडन्स दिवप अशे पद्दतीन तुगेले क्वेश्चन पेपर येवपाक शकता कित्याक आमी खूब पळयल्ली ते पयलीं आतां खंयच्या एग्जामी कशें आसता तुका पयलीं प्रिलीम म्हणून आसता ते एफर्ट्स करप ताका मागीर फिजिकल फिटनेसा बी समज जर गेले जाल्यार तांकां आमचे कडेन कशें आहा तेंची कोच बीन आसा तांकां आमी कितें करता त्या भुरग्यांक धांवपा लायता उंच उडी मारपा लायता लॉंग जंप हे सगळें प्रॅक्टीस करपा येता म्हणजे फिटनेस मेळटा ताका कितें जाता मागीर तूं फिजिकली फीट जर जालो जायते जाल्यार मागीर तुका फुडें वचपाक चान्स पडलो न्ही ओके हाव वूड यू रेट ओवरऑल लास्ट 2 वर्सांनी एज अ PWD मिनिस्टर म्हणून सगळ्या गोंयची कामां आनी फाटले सुदीन येयलो पळय ताणें इतलीं वर्सां 17 वर्सां PWD मिनिस्टर केलो फाटल्या दिसांनी ती पायपां फुटलीं हें जालें तें जालें कशें पळयता बिकॉज तुका तर खबर आसा तें कितें जाता पळय पायपां फुटलीं आनी कितें जालें ती मिनिस्टर वचून फोडटा मिनिस्टर फोडना पूण तुका खबर आहा न्हू तूंच म्हणटा न्हू फाल्यां थिंगा मिनिस्टर फोडना जायत घरा कडेन समज तूं 150 लोक तुज्या फुडें येता जाल्यार तेज्या फुडें वचना एटलीस्ट यू अंडरस्टँड नो वॉट हाव इट इज सिस्टम तें जालें कशें आसा हाव वूड यू रेट इज परफॉर्मन्स परफॉर्मन्स म्हणटा तें कशें आसा पळय परफॉर्मन्स तुगेलो जर रेट करतलो जायत न्ही
ते 2 वर्सांचे परफॉर्मन्स जे पळय आसा हा. ते कोणाक म्हणून कंपेर करता तूं खंयचे 2 वर्सांक ना खंयचे 5 वर्सांक ना 17 वर्सांक कोणा दुसऱ्या मिनिस्टराच्या सो 2 वर्सांनी काय जायना परफॉर्मन्स रेट करपाक 2 वर्सांनी कांय जायना म्हणजे करप खूब शक्य आसा करप खूब शक्य आसा पूण करूंक ना आतां करोना ते कितें वेगळी कारणांय वेगळी वेगळी आसता हो ताका आनी 5 वर्सां दिवची आतां तो विशय जनता ठरयत न्ही जनता कशें आसा जनता मागीर थरयतली न्हू सर पयलें तिकेट मेळोंक जाय न्हू तुकाय तिकेट कॉन्फिडन्स आसा ताकाय तिकेट मेळटली मेळोंक शकता कित्याक ही इज अ सिटींग एमएलए आतां हांवें तुका सांगलें न्ही समज जर तिकीट पार्टी कोणा दिता तेजे फाटल्यान नांव आसतलो दॅट इज टोटली करेक्ट सो ताका लागून म्हणटा हांव तुमकां दिसता की ह्या 2 वर्सांनी जे ताका टायम मेळोंक ना तो आनी 5 वर्सांनी दिवचो ना तो विशय जो पळय आसा न्ही तो 5 वर्सांनी पळय दिवचो पळय म्हणटा न्ही कोणाक आनी 2 वर्सांनी करूं ना म्हणून 5 वर्सांनी करतलो म्हणून ते खंयच बसना तुजे कडेन 2 वर्सांनी जावना म्हणजे तूं पसंत करूंकूच शकना सो 2 वर्सांनी जावंक ना तूं म्हणटा अशें सो यू एक्सेप्टेड ते 2 वर्सांनी ताणें काम करूंक ना 2 वर्सांनी काम जावंक जाय तें हां ओके सो फायनली तूं कितलो ते टायम देखून रावतलो सर सेईंग दॅट बाबा तिकेट आपणाक मेळटलें म्हणून पार्टीन तेतून आनी मागीर तेच्या बरोबर काम करूं शकता समज तूं पार्टीन तिकेट दिवंक ना जाल्यार द डे पार्टी टेल्स यू बाबा दीस टिकेट इज फॉर हिम ओ टिकेट इज फॉर यू फ्रॉम दॅट डे ओ तूं आतांच आपणाचें काम चालू काम चालू आसा आमचें हां आमी काम करता तें कशें की तें बीजेपी म्हणून काम करता हय म्हणजे बीजेपी म्हणून काम केलें तेन्ना कितें जाता की आतां म्हाजे मुखार समज एक 4 जाण कोणूय येयले हांव खंयच्या गांवांत गेलो जाल्यार थंय ते विचारता न्ही आमी मागीर तांकां सांगता डायरेक्ट पार्टीचें काम न्ही तें पण हांव काम कशें आसा हांव नॅशनल एक्झिक्युटीव कमिटीचो मेंबरूय आसा कळ्ळें न्ही एनिवे थँक्यू सर टायम दिलो म्हणून देव बरें करूं खूब तेंपान उलयलें तुकांय देव बरें करूं